भाई आम्ही पहिले येऊन गोरू हांगा पडलेले आनी तुमच्या वांगडा आनीक दोग जाण कोण आसले ते वेटनरी आमचे शिवोलचे भाई ते डॉक्टर. ओके तुमचें नांव भाई पयलीं सांग. नांव रोहिदास पडटे. ओके आनी कितें जालें गोरवाक कितें जाल्लें? गोरवाक हे प्लास्टीक सगळी पोटान भरल्या तेजी आनी ताका डायरिया जाल्या सगळी ते पडपडटा न्हू सगळे प्लास्टिकीचे सगळो हे रस्त्यार जी आसता मेन रोडाक पडटा पळय ती सगळी प्लास्टीक आहा न्हू तितून चड जाता ते हे जे प्लास्टीक आसता न्हू भायर ट्युरिस्ट येता पळय तेंचीच मेन प्लास्टीक आसता पळय ती आमची घरातली प्लास्टीक तरी पंचायत आमची सगळी लागीं करता पंचायतीचे आमचे प्रॉब्लेम ना मेन ट्युरिजम जो आहा न्हू ते लोक पोतयेन घालता आनी उडयता ती प्लास्टिकीचो हो परिणाम. ओके बाकी काय ना घरांची सगळें कलेक्शन जाता आमचे पंचायतीचे व्हडलें हें ना ते आपले सारकें आहा जी ट्युरिजमाचो जो आहा मग ती प्लास्टीक खातात ते सगळीं गोरवां सगळ्या कडेन तशीच जाल्या आनी खान ते पळय तेजी हाडां जाल्यात सगळीं तो तेका खावपाक भितर जागो ना सगळी प्लास्टीक भरलेली आसा आनी तेका आतां डायरिया जाल्या आनी तेका जोर आहा 108 जोर जाता ते आमचे वेटनरी शिवोलसून येवन तेंच्यांनी तेका सलायन लायला आनी तेका इंजेक्शनां बी मारून तेजी बी कॉम्प्लेक्स मारला तेका आनी एंटीबायोटीक मारला तेका फाल्यां आनी परवां आनी 2 दीस तेका थंयच मारची पडटली सलायन ना. आनी हांवें आयकलां की खुबशे गोरवांक हांगासर तुमकां हांगा लोक आपयता तुमी कोण डॉक्टर बीन काय कोण? हांव डॉक्टर ना हांव एक सादो मनीस म्हाका एक गोरवांचो खूब आवड आहा म्हणून हांव हें करता पळय. ओके म्हणून म्हाका ते आनी मागीर हांव सुबेज नॉर्मली तुमी कितें काम बीन कितें करता काय काय म्हणजे काय गोरवांचेच पळयता तुमी काय कितें? म्हाजे हॉटेल आहा तेचे जेवणाचे दनपारचे होम मेड फीश करी रायस म्हाका ते हांव चलयता आनी तेच्या उपरांत मागीर सकाळचो आनी सांजचो मागीर हांव तेंकां पळयता गोरवांक पळयता कितें जालें कोण मोल्ट धरलो कितें जालें तेंकां मागीर शिकिरी धाडटा नाजाल्यार ध्यान फावंडेशनाक धाडटा नाजाल्यार शिवोले आमचे अतुल आहा तो ते फावंडेशनाक धाडटा. आनी गोरवां हांगा कोण तेंचो कोण ना तेंचो पळोवपी कोण ना तेंचो? तेंकां कोण पळोवपी ना तेंच्यांनी जे गोरवाकाराची आमची आदली आसली न्हू ती आतां ती सतत तेंची वाडत वयता आनी ती गोरवाकारांनी तांकां भायर सोडल्यान आनी तेंची जो जागो आसलो गोठो आसलो त्या जाग्यार 10-8 रूम बांदले आनी भाड्याक दिल्या आनी सुशेगाद पयशे खाता तांकां काय तुमच्या हिसपान सोल्युशन कितें? ही गोरवां खुबशे एक्सिडंट जाता आतां तुमी खंय तरी गेल्ले फोन येयल्लो म्हाजे पळय थंयसर ताका एक्सिडंट जाला पांयांक लागला ते आतां म्हाकाच पळोवंक जाय थंयसर आनी धाकटी पोरां आसता. तुमी एक सोल्युशन गव्हर्मेंटाक कितें सांगूं सोदता कित्याक खूब जाण हेजो सोल्युशनूच दियना. आतां गव्हर्मेंटाक एक सांगता कितें आमकां एक आमच्या गोंयान हांगासर जाता कोमनी आतां जागोच आहा आमी हांगासर आहा कोमनीचाचूच जागो आनी काय दुसरो काय विकण ना जागो तो तरी तेंच्यांनी एक लीज म्हणून भाड्याक घेवचो एक 20 वर्सांक पासून आनी ते तुमी 150 रुपया एका गोरवाक दिता तितून ते पयशे भरपाक तांकां फारीक करपाक जातले भाडें म्हणून आनी तेंचो जागो आमी परत तांकां दिवया. म्हणजे तुमी म्हणटा गौशाला हांगासर जावं अंजुना गौशाळा आमी ते हितून घालया आनी पाड्यांक स्टलायज करपाचे एके आनी गाय एके सायडीक घालपाचे आनी तेंचें पॉप्युलेशन जावचें ना एक 15 वर्सान तेंचें पॉप्युलेशन कवर जातलें जो जागो आहा तो तेंचो तांकां परत दिवया आमी. आनी आमचें जें आतां बीजेपीचें आमचो गव्हर्मेंट आहा आमची हिंदू समाज आहा तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी तेंच्या खातीर हे गोरवां खातीर करचें नाल्यार हेंचे अशेंच हालत जातली आनी धाकटी पोरां काडल्यान ती एक्सिडंट जावन मरत आहा. आमचें कितें एक जागो कितें आहा तो आमच्या पंचायतीक आमचो एक जागो दिवचो तांकां. आतां एसेंब्ली तुमकां कितें दिसता एसेंब्लीन हांगा आमचे आमदार हो इश्यू मांडचो कसो दिसता तुमकां कितें म्हणटा? आमदारान इश्यू माडूंकूच जावो न्हू नाल्यार जावचें ना न्हू आनी आमकां गव्हर्मेंट कोण आहा बीजेपी शिवाय आनी कोण ना आमकां आनी कोण करतलो हे तेच हिंदू म्हणून आमी एक हिंदुत्व आमचे आहा म्हणून ते तरी त्या गोमाता म्हणटा ते तरी तेंच्यांनी करचें आनी ते करतले आनी कोण करूंक शकना. पंचायती कडेन जागो ना पंचायतीक आमी ब्लेम करूंक शकत ना हे हितून आतां ते आमकां गव्हर्मेंटान आमकां जागो घेवन पंचायतीक दिवन करून जर आमी एक आमची इकरा वडाची थंय घालून धाकटी एक गौशाळा आमच्यान करूं येता जागो वयर आसात. आनी जी गोरवां ते लोकांची भोंवता ते कितें सांगूंक सोदता तुमी? एक्चुअली आमच्या लोकांनी वाट लायल्या की गोरवां गांवार सोडल्यान ही आमची चूक आमी गोरवां गांवांत तेंच्यांनी कितें करूंक जाय पोशिना जाल्यार कितें करूंक जाय? तेंच्यांनी पोशिना न्हू तुमी तुमकां तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी गौशाळेक खंय तरी गौशाळा ध्यान फावंडेशन एक आहा मळ्या शिकिरी एक आहा बिचोले आहा बाबा तांकां आपोवंक जाय बाबा आमचे कडेन जायना ही तुमी गोरवां व्हरा तांकां दिवंक जाय न्हू ही गांवार सोडूं नाका न्हू. हे जे गाडये पोंदाक बीन लागता हे आतां चुकी जाय ट्युरिस्टांक आनी कोणाक तेंका लोकांक ब्लेम करचें काय ओनरांक हे चुकी? मेन ओनर लोकांक ब्लेम करूंक शकत ना मेन ओनराची
आनी मागीर ओनरा फाटल्यान आमकां कोणी सपोर्ट करलो जाल्यार गव्हर्मेंट करतलो आनी कोणूच जाता. आनी तुमकां कोण सपोर्ट करता काय तुमी ओन करता सगळे? आतां हांवें पळयलां की तुमच्या हितून वखदां बीन दवरला, स्प्रे दवरले तुवें, सगळें आहा भितर A to Z म्हाजे हे सगळे तुमी ओन आपल्या हितून? ओन करता. ओके ओके सर. तुमी अंजुनचे न्हू सर? हां अंजुन. या थँक्यू. हां जाला मस्त जुवान जीव येयला येयला हय. पावस पडा उपकार ना. आतां उबो केला येताना पळय ते आहा म्हणटा तो तण घालपाक वयता घाला सात करपाक.